भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तन 121:7 म्हणटा. कीर्तन 121 ओळी 7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. हे वर्ते उता जावन आसा प्रत्येक तरान आयचे आसा. साम 121:7 म्हणटा की सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. वर्स 8 म्हणटा की तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. तूं भायर वता आसतना तूं भितर येता आसतना सर्वेस्पर तुका राखतलो आतां आनी सदां काळ. आतां आनी सदां काळ. आज हे बसवून दिल्ल्या देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. मोगाचे न्हू तुमचो दीस जावंक जाय आयचो आशिर्वाद आसो. तुमचो दीस जावंक जाय बेसांव आसो. तुमचो दीस जावंक जाय कृपेन भरलेलो. तुमचो दीस जावंक जाय सोम्यातें बोलवून जावन रावलेलो दीस तुमचो जावंक जाय. त्या खातीर सकाळी थावनच देवाच्या उतरां तो दीस आराम करया. प्रत्येक साम 121:1 पळयलें आमकां म्हणटा की पर्वताचेर हांवें म्हजे दोळे उबारले. खंय थावन येता म्हजो आदार. खंय थावन येता म्हजो आदार. आज जायते मनशा कडेन आमी आदार सोदला जावं फुरो. आयच्या दिसा शुक्राच्या दिसा कोणूय तुज्या आदारा पावता म्हणला जावं फुरो जाल्यार तो वेळार पावना जावं फुरो. तुका आदार दिता म्हणलो व्यक्ती आज येना जावं फुरो जाल्यार देव तुज्या आदाराक आसा. त्याती आज सकाळच्या वेळा ताचो आदार अशें सोदून घेवंक जाय. आमी पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. खंय थावन येता म्हजो आदार. कित्याक सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्ग आनी संवसार रचल्या देवतावन आमकां आदार येता शिवाय रचण्याद्वारे न्ही. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर रचल्या रचनाराक आमी आराधन करूंक जाय. रचल्या रचनाराक उलो मारूंक जाय. रचल्या रचनाराक हे सकाळच्या वेळा आज तेजे सांगात आमी बोलवूं जावंक जाय. आमचो तो रचनार. आमी सगळे संवसारांतली मनशां वस्तू सगळी रचनार आमचो देव जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्परांतून येता म्हजो आदार. ताणेंच रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय आयच्या दिसा निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना. तुका राखचो देव रातचे निदाना. दिसाक तो झेम काडिना. दिसाक तो झेम काडिना.
कित्याक तितलो तुजो तो मोग करता आसा तितले आज व्हडा उर्बेन तुज्या लागीं तो एकवटून आसा ताची नदर तुजेर दीस आनी रात लायलेली आसा तुवें ताचेर नदर लावूं न्हय जावं फुरो तूं ताच्या सांगात रावूंक न्हय जावं फुरो तूं ताचे थंय विंगड गेले जावं फुरो ताची नदर तुजेर दीस आनी रात ताणें लायलेली आसा दीस आनी रात लायलेली आसा म्हज्या मोगाचे न्हू ही सकाळीच्या मागण्या आराम करता आसतना प्रत्येक तर आमी देवाक अर्घा दिवया देवाक स्तुती करया आनी देवाक वाकणया एक मिनटाक आमचे दोळे धांपया उडास करा काल कसो आमचो दीस गेलो कशें म्हज्या देवान म्हाका राखलें म्हज्या रस्त्यार रसनार कसो म्हज्या सांगाता तो रावलो कशें म्हज्या कुमक्याक आयलो सगळो संवसाराचो रसना तो जावन आसा एक किरकोळ मनशाक म्हाका आदार दिवंक कसो म्हज्या सांगा तो रावलो म्हणून एक नियाळ करून त्या देवाक अर्घ दिवन म्हणया बापा तुका समी अर्घ दिता हांव बापा तुका वाकणटा तुका दिनवासता तुका होगोळ सिता कित्याक तूं आमचो रसनार बापा तुवें आमकां रचताय बापा मेट्टा आमकां तूं राखून आसाय बापा सगळ्या वायटा विघ्नांतावन आमकां तूं सांबाळना आसाय तुज्या अपरमीत आनी अगणीत मोगा खातीर काळजातावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता मोगाचे न्हू एक घडीत एक टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरतां प्रत्येक तरान भायल्या गांवांत युरोपांत एक भुरगें शिकोवंक गेले आनी प्रत्येक तरान शिकोवंक गेल्ल्या वेळार ताच्या स्टडी करताले तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू आनी कामाच्या समस्याक ते काम करनासता कित्याक म्हळ्यार जायते पयशे तेणें भरले दुबळ्या कुटुंबाचे भुरगे जावन आसा आनी ह्या भुरग्याच्या जिवितांत सदांच कुटुंबाची रटावळी हिराराय बेसाराय आसतात काय हे भुरगे एकेच पटी डावन जाले आनी कांव जेवंक सुरू जाले कितें जालें म्हण कळीत ना खंयची स्टडी तेच्या मायंडाक वचनातली आनी सदां मागणी करचे भुरगे फाटल्या वर्सांत कितले फाटल्या 2-2.5 वर्सांत ह्या मागण्यांत ते भाग घेवन आसा आनी मागण्यांत ते बळवंत आसते कुटाम हे भुरगे चंचल जाले देदस्पर जाले डिप्रेशन वचूंक सुरू जाले आनी सुमार 5 म्हयन्या पयले ते कोणें म्हजो नंबर दिलो फोन करूंक लागले ब्रदर हांव डिप्रेशनान वयता आसा कित्याक सदांच तुवें मागणें आयकता देवाचें तर वाचता देवाचें तर सदांच अनुभव करता जाल्यार म्हज्या मतीन समाधान ना म्हाका ह्या पटी म्हणलां की जर तूं मुखार वचना जाल्यार शिकपाक अस्कास जाल्ले वयस जाल्यार तुज्या आमच्यान कांयच करूंक जायना घरा भोवमारते आसा शीक आमी इतले पयशे दिला तूं ध्यान दी तुवें शिकपाचेर म्हजी मत स्टक जाला म्हाका कितें करचें कळीत ना हांव कांगाल जाला म्हाका मुखार वचूंक जायना हांवें तेच कांयच भियेनाका तुजो आदार तुजो देव जावन आसा तुजो रसना तुजो देव जावन आसा रिपेंडन्स कर आयच्या दिसा पश्चाताप कर जेजूक सुमयेनी सोडून स्विकार कर त्या सुमये सुद्दां बळवून सावरव आज ताची पदवीधर सकतच तुजी सकत जावंक जाय तुजी सकत जावंक जाय ताची पदवीधर सकत तुवें अनुभव करूंक जाय आयच्या दिसा सदांच माग सकाळी उठल्या साम 121 वर्स 1 नातून प्रत्येक तरान 8 मनशां दिमी घालून हात वयर माग म्हज्या मोगाचेर हर एकच तेणें मागूंक सुरू केलें सुमया तूं म्हजो आदार तुवें सर्ग आनी संवसार रचलाय आनी तूं म्हाका आदार दितलो देव जावन आसाय कित्याक म्हळ्यार म्हाका आदार तुजे तन मात्र कित्याक तुवें सर्ग आनी संवसार रचले ह्या गांवांत म्हाका तुवें पावयलें म्हाका उदरगते पावयता म्हणलें तुवें धन्या हांव वचकात जाल्यार हांव सांपडली म्हाका तूं वाट दाखय रडोन मागूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस राती कॉलेजींतल्यान येवन कामांतल्यान येवन पुरासाण जावन ते दिमीगार मागूंक सुरू केलें हे दिमीगार मागता आसतना दैवीक सकत कितें अनुभव थंड वारें ते जिवितांत वाळून येयलो अनुभव भोगलो सगळें आंग शिरशिरूंक लागलें दोळ्यांत दुकां गळोवंक लागलीं दोळ्यांत दुकां गळोवन दोळ्यांत इतली दुकां गळ्ळी की कोणीय ताका आपडलो अनुभव भोगलो आनी ते म्हणटा की देवान कितें ब्लॉक्स जाल्ली म्हज्या मतींतली वस्त कण्ण भायर घाली एक जाणवायन हांव बरली जाणवायन ब्रदर देवान म्हजें मागणें आयकलें फाटलें एग्जामीन सगळ्यांत फेल आसली सगळ्यांत देवान उंचल्या मट्टाचे मार्क्स दिवन इतल्या बऱ्या रितीन म्हाका शिकोवंक मत दिली की हांव खंयच्याय रिती चिंतूंक शकना म्हजो देव मोगाळ म्हजो देव दयाळ ब्रदर हर एक फ्रायडे उपास करता संवसारांतल्या जण एकल्या खातीर मागता आतां हर एक घडी हर एक वेळ हांव म्हज्या सुमयात एक जावन आसा उठता बसता येता वेता सुमया शिवाय खंयच्याय मनशाच्या कॉन्टेक्ट ना कित्याक म्हजो सुमी कित्याक म्हळ्यार हांव सांपोवन पडचेर आसल्या परिस्थितीन म्हज्या सुमयान म्हाका उखल्लें म्हज्या सुमयान म्हाका उखल्लें आज म्हज्या मोगाचें न्हू देवाची उतार आमकां भोव आपूर भायर म्हणटा की कित्याक भोव आपूर भायर म्हणटा की आयचे दिसा देवाची उतार आमकां जण एकला पळय लूक चॅप्टर
लूक चॅप्टर 12 वर्स 7 पळा. लूक चॅप्टर 12 वर्स 7. वय तुमच्या माथ्याचे केस देखून सकट मेसून दवरला देखून तुम्ही बियानाका जायत्या गिरबुच्या प्रास चड मोलादीक तुम्ही संवसा. तुमचे एक एक माथ्याचे केस देवान आज लेखन दवरला. जावं फुरो म्हणजे चिंतूंक जायना आमच्या कितले केस आमचे पडून वता म्हणल्यार अर्थ की तूं तुजेर हर एक घडी देवाची नदर आसा. म्हळ्यार देव केस लेख करते बसता म्हणलो अर्थ नाही जावं फुरो जाल्यार म्हज्या मगच्यान उतार अशें आसा की हर एक घडी हर एक क्षण म्हणल्यार बरी देवाची नदर तुजेर आसा. म्हळ्यार देवाच्या दोळ्या मग तूं एक मोलादीक तूं एक मोलादीक. ह्या खातीर म्हज्या मगच्यान आमी प्रत्येक तरान हे संवसाराची साल आमी आदारूंक नजो. त्या खातीर म्हणटा की आमकां कॉलेस्काराच्या पत्रांत 22:3 वळी 1 कॉलेशियन चॅप्टर 3 वर्स 1 संवसाराच्या पुस्तलोवण्याक आनी संवसाराच्या सक्तेक आमी वळाक जावन नसो. त्या खातीर म्हणटा की क्रिस्ता सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गीची वस्तू तुमी अत्रेगा. क्रिस्ता थंय तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. सर्गीची वस्तू अत्रेगा. ही भुरग्यां म्हणा लागले की हांवें मागूंक रडोंक सुरू केलें. रडता आसतना देवान म्हजी दोळ्यांतली दुकां पुसूंक हे दैवीक सत्तेक म्हजे धाडले. ब्लॉक्स जाल्ली म्हजी मोत उक्ते जाली. ब्रदर हांव वेता आसतना मागणें करतली देस करतली देवाची उतर जायती रिपीट करतली. म्हज्या मोतींत वचनातले कित्याक म्हणल्यार राटावळ्यो म्हज्या मोती इतली आसली की शिकाप म्हज्या मोतींत वचनातले कांयच म्हज्या मोतींत वचनातले. ज्या दिसा हांवें निजाद देवाचो अनुभव केलो त्या दिसान उपास करता मागणें करता सोम्या सांगता हांव वेळ खर्च करते आसा. आज म्हाका भोगता की म्हजें काम स्मूथ जाता आसा म्हजें शिकप स्मूथ जाता आसा. हर एकान देव म्हज्या सांगात रावून म्हाका सांगात पावन दिता म्हणलो अनुभव. हांव कामाक वता आसतना म्हजी जेजू लागीं उलयता आसा. म्हजी जेजूक म्हणटा जेजू ये म्हज्या सांगाता हांव तूं म्हजो इश्ट न्ही की आमी सांगात या. ते म्हज्या मोगाचे तेजे टेस्टिमनी म्हणटा आसतना दोळ्यांत दुखांक रडटले. ब्रदर ह्या म्हज्या जेजूचो अनुभव म्हाका मेळ्ळा. त्या खातीर म्हज्या मग जेजू म्हणल्या त्या क्षणी जेजूचो अनुभव लागशिल्ल्यान आमी करूंक जाय. जावं फुरो 50-100 वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करता जावं फुरो कितले मागणे करता जावं फुरो जर आमकां लागशिल्ल्यान जेजूचो अनुभव आसा की हांव फाटल्या दिसा कंटिन्यू राती मागणें करता म्हळ्यार 4-4:30 होल नायट 4-4:30 वरां मागणें करून आसता. हांव थोडी वर्ड ऑफ गॉड वाचता आसतना म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां भायर सरता आसा. म्हळ्यार देव परचेचो कितलो मोग करता. आज ताच्या मोगांत रावूंक जाय. म्हणजे थोडो वेळ अर्द वर सोम्या सांगता बोस ताच्या मोगाचो अनुभव कर न्हय गे उठल्या सुटल्या कश्ट येयले प्रॉब्लम्स येयले दूख येयले बेजार येयले पॅटिशनां बरयते रावचे वर्ड ऑफ गॉड दी म्हणते न्हय म्हज्या मोगाचे वर्ड ऑफ गॉड आणया बरें पॅटिशनां बरें ताच्यान की वर्थ त्या रितीन लागशिल्लो संबंध तुजे फ्रेंड जाल्ल्या तो जेजूला ह्या आसूंक जाय. लागशिल्लो संबंध तुज्या सोडवंदर जेजूला ह्या आसूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. त्या वेळा तुजे काळजाचे सगळे अत्रेक तो बागयता. त्या खातीर म्हणटा की देवाची उतर साम 127 वर्स 2 आय थिंक म्हणटा की देवाची उतर त्या सुवातेर सकाळी हांव रात मनशां तूं घाम गळयताय व्यर्थ सगळे देव सगळे आपल्या भुरग्यांक न्हिदेन दिवंक शकता. सकाळी उठतय वेग्गी उठतय च्या पेते धांवतय कामाक त्या मागीर आनी कितें करतय राती पुरासणेन येते आनी म्हणटा की देवाची उतर सकाळी हांव सांज मनशे तूं घाम गळयते हे सगळे व्यर्थ बट देव आपल्या भुरग्यांक न्हिदें दिवंक शकता. त्या जुजाच्या जिवितांत पळया सगळे सोपान म्हणल्यार बरी इजिप्टाचो कारबारी जावंक पावलो. म्हळ्यार अर्थ काम करनासतना घरा बसा म्हण न्हय अर्थ हो जावन आसा म्हणजे हर एक कडेन तुजें काळीज जेजूच्या मोगाले होंदवून आसूंक जाय. जुजेचें काळीज देवाच्या मोगा लागीं एक जावन आसते. सगळ्या जिविताच्या पयना देव ताच्या सांगाता आसतो. हो शुक्राचो दीस जावं दी तुमच्या जिवितांत आशिर्वाद आसो आनी बेसांव आसो आनी कृपे आसो. कशें भुरग्यान जेजूचे सखत अनुभव करून जेजूच्या मोगांत सांपडून जेजूच्या मोगांत एक सखत तेणें अनुभव केली ती सखत ह्या शुक्रारा हांवें आनी तुवें तीच सखत अनुभव करूंक जाय. आमेन. प्रत्येक तरान गायनांत भाग घेवया आनी हांगाची 2 टेस्टिमनी आपुरबायेन आमी आयकुया. तुझे
कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पातिता चिजमो गाळा तुझे राव पातिता चिजमो गाळा तुझे राव पातिता चिजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पातिता चिजमो गाळा तू मोजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तू मोजो इश्ट मोगाचो हर एक गरजेक म्हाका पावसो तुझे राव पातिता चिजमो गाळा तुझे राव पातिता चिजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा तुझे राव पातिता चिजमो गाळा तुझे राव पातिता चिजमो गाळा म्हजें नांव मोनिका. हांव बद्देरतान हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. तें हांव आनी म्हजी कुटुंबाची सदांच रिपीट करनासलें आनी म्हज्या पुताक हें काम मेळच्या खातीर हांव सदांच मागोवन आसलें. आतां म्हज्या पुताक बरें काम हो केलां. देवाक जावं अर्गा होगलाप मान पदवी महिमा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका टेस्टमनी दिवंक आसा. हांव अंधेरीतावन उलयतां. हांव एक रेंटेड फ्लॅटान रावतां आनी रावचें बिल्डींग रिडेवलपमेंट येता देखून ओनरान फ्लॅट खाली करूंक म्हाका नोटीस पिरियड दिल्लें. कितले सदल्यार एक सोमाकट्ट फ्लॅट मेळनासलें आनी रेंट मस्तू चड कोट करतालीं. हांवें डिवायन मर्सी सेंटराक पिटिशन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करूंक दिलें. हांव रेगुलर सगळो दीस तें रिपीट करूंक सुरू केलें आनी फ्लॅट पळोवंक वेतना जेजू कडेन मागून गेलीं. नोटीस पिरियड मुग्दोवच्या एका दिसा आदीं म्हाका बरें फ्लॅट फावो जालें आनी हांवें चिंतिल्ल्या बजेटाच्या भितरच म्हाका फावो जालें. देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सेकंड टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या कालिगाची. म्हज्या कालिगांनी ताच्या न्हवऱ्याच्या मदें समपडनासतना 15 वर्सांच्या लग्ना जिविता उपरांत तांणी डिवोर्स खाणगीचे निर्धार घेतिल्लो. हांव सदां 3 वरांच्या मागण्या खातीर ताचे खातीर मागतलीं. फायनली डिसेंबर 23च्या 2023च्या क्रिसमसाच्या 8 दिसां आदीं तांचे मदें पॅचअप जालें आनी ती आतां मोगान आसात. देवाक जावं अर्गां होगळाप. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. 5 बासूनी आम्ही जाणले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Psalm chapter 34 verse 17. नीतिवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचे आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सासनाक विसारना, दुबळ्या दट्टांचो बरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना.
Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणी उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी. तुजेर ताणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सर्वेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो जैतसो मुकुट दिता. Psalm chapter 29 verse 11. सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितालो, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे शांतीचो आशीर्वाद घालतालो. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाळतान उलयतां. देवान आमकां केल्ल्या उपकारांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा, म्हजो जावूय भायल्या गांवाक कामां वचोंक ट्राय करनासलो. कितें केल्यारय जायनासलें. एक नंतर आनी एक अडकळ येताली. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी म्हणटाल्या. ताचे पुरो प्रॉब्लेम सॉल्व जावन आतां तो बऱ्या कामाक भायल्या गांवाक वचोन पावला. देवाक जावं अर्गां होगळाक स्तुती. म्हजी दुसरी साक्ष, म्हजो घोव सडन BP सोडून हुशार नासतना पडलो. आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें म्हणून आशिल्ल्यान तो आतां बरो आसा. तिसरी साक्ष, आमच्या जाग्याक फावो तो गिरायक येनासलो. आतां जाग्याक फावो तो गिरायक आयल्या. हे सक्कल उपकारां बसून देवाक आमी अर्गां दिता. आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिवन आमचे पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक थँक्स म्हणटा आनी देव तांकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कुवेतान देवान म्हाका केल्या सर बऱ्यापणाक अर्गां जावन हांव म्हजी 3 टेस्टमनी दिवंक आशेता. ही टेस्टमनी दिवंक गाळाय केल्याक देवा लागचे बुक्सांनी मागता. पयलें टेस्टमनी जावन आसा, म्हज्या फ्रेंडाच्या बॉसाच्या पुताक कोरोना जाल्ले आनी तो क्रिटिकल कंडिशनार तशेंच वेंटिलेटर आसलो. आनी त्याच टायमार हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ताचे पासून मागता म्हणून बसयले आनी हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केले आनी तो थोडे दिसांनी संपूर्ण बरो जालो. इतले व्हड उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळ जातावन अर्गां दिता. त्याच टायमार म्हज्या भयणीक तशें ताच्या भुरग्याक अंकलाक कजन्साक कोरोना जाल्ले. तेच वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट केलें आनी तांणी गरज क्वॉरंटायनान सगळें बरें जाल्यात. इतले व्हड उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळ जातावन अर्गां दिता. दुसरें म्हजें टेस्टमनी जावन आसा, म्हज्या भयणीच्या दुयेंतीन तकली पडापड सुरू जातले आनी डॉक्टरान ताका सांगलें CT स्कॅन करूंक आनी ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें. आनी ते दाडा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ब्रदर प्रकाशा लागीं मागूंक सांगलें. ते दाडा ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी आमी ते रिपीट केलें आनी ताजो रिपोर्ट संपूर्ण नॉर्मल आयलो. इतलो व्हड उपकार केला म्हज्या धन्य देवाक हांव काळ जातावन अर्गां दिता. तिसरें म्हजें टेस्टमनी जावन आसा, म्हज्या फ्रेंडाक हार्टाचे बायपास सर्जरी जाल्ले आनी 2021 संपूर्ण लॉकडावन जाल्ल्या वरवीं ताका वखदाचे मस्त प्रॉब्लेम जाताले आनी हांगा लॉकडावन जाल्ल्या वरवीं गांवांत वखदां हाडूंक जायनासल्या वरवीं 2 फावटी तो अनकॉन्शियस जावन ताचे लेफ्ट हँड मूव करूंक जायनासले आनी हांवें त्या दाडा देवा लागीं मागलें ताका एक बरो डॉक्टर मेळूंक आनी देवान म्हजे मागणें आयकलें आनी ताका एक बरो डॉक्टर फावो केलो आनी आंगाची टॅबलेटां बी ताका सूट जावंक लागले. इतले व्हड उपकार केल्या म्हज्या धन्य देवाक काळ जातावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, वक्लाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, दिनवासता तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सर टिमाक, थंय वावचे सर ह्या जगाक डिकन्साचेर हांव आमोलीक रक्ताचें संरक्षण हांव तांचेर मागता आनी तांच्या मिसावर तांकां हांव जैत मागता. घडीभर म्हज्या मोगाचेर म्हजे सांगाता मागण्याक भाग घेवया. सांगाता म्हळ्यार मागया. हात तुमचे उक्ते दवरा, दोळे घडी धांपा. आयचो दीस तुवें कसो खर्च करूंक जाय. तुका रसल्या रसनाराच्या सांगाता रावूंक जाय. ताचो ताळो आयकायच्या दिसा वायट देवा थावन येना, बरें देवा येता. झगडे, झूज, अनिस्कळपण, पसोडपण, वायट गर्व, हांकार हे देवसाराचे प्रतिफळ जावन आसा. देवाची प्रतिफळ जो आसा माया मोग, आशिर्वादा, बेसांवां, बरेंपण. त्या खातीर रसल्या देवा सांगता आज राव रसलो तुजो रसनार, तुजो पांय निसरोंक दिनाशें
तुका राखतलो आनी सांबाळटलो. तूं भायर वता आसतना तूं भितर येता आसतना तुजो देव तुका राखतलो. धन्या आज ह्या भुरग्यांची काकूत कर, दयाळ दिश्टाय आशिर्वादीत कर म्हणून आमी तुज्या लागीं परत मागता आसतना आज आमचे कितल्या लोकांनी माग म्हणला. कोणाचें ऑपरेशन आसा, आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरण चिंतन आसा, लास्ट स्टेजीर आसा. आज झुजात वर कितले लोक घायला, आज कितले रगत वाळून येते आसा, कितल्या घरांनी दूख रडणे असमाधान सुम्या थंय समाधान लाभय म्हणून तुज्या लागीं आमी परतून मागता. आमेन. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I am Carol from Dandeli. I had a lot of hair fall problem and my head was looking bald. So I asked Brother Prakash to pray for me and Brother Prakash gave me Word of God and Psalm to repeat. And I continuously repeated it. Now I have less hair fall problem and my hairs are growing. Thank you, Jesus. Praise the Lord Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team for praying to me. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कोडयाळतावन उलयतां. हांव पयल्यान धन्य देवाक अर्गां दिवंक फावो, कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हजे थंय केल्ल्या येदेवडा आजापांक. हांवें एका मनशा थंय बरोवसून हांवें म्हजे पयशे इन्वेस्ट केल्ले आनी ताणें ते फाटीं करचे खातीर सडीत पयशे विचारले. बट म्हाका सडीत पयशे दिवंक जायना जाल्ले वरवीं तो म्हाका पयशे फाटीं दिवंक केळयतालो. ते दाळा हांवें म्हजे कश्ट देवा कडेन सांगले आनी दीस आनी रात ताचे कडेन मागतालो. आनी हांवें ही विशय ब्रदर प्रकाशाक सांगले वेळार ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी ते हांव कंटिन्युअस जावन रिपीट करनासलो. हें जाल्ल्या थोड्याच दिसांनी म्हज्याच रिलेटिव्सा मुखांत्र म्हजे कश्ट परिहार जाले. येदेवड आजापा केल्ल्या धन्य देवाक होगलीक मान आनी वैभव फोवो. म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडाक देव बरें करूं म्हूण हांव मागतां. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हांव फ्लोरा 100 बुंटवळटावन म्हज्यो 3 साक्षी दिवंक खुशी व्हरतां. साक्ष दिवंक गळे केल्ल्याक सूख मागतां. पयलीं म्हजो पती काम नासतना 8 म्हयन्यांतावन गांवांत बेकार आशिल्लो. ताच्या कामा खातीर आमी मागतले. हांव बेकार कट्टे जाल्ल्या रेतीरेंत आमी कुटुंबा सांगाता हजार जावन बरोवशान मागलें. एका सप्त्या भितर ताका काम फावो जालें. आतां तो ताच्या कामाक फाटीं गेला. देवाक जावं वर्गां. दुसरी, म्हज्या भयणीक युट्रस सर्जरी जावंक आशिल्ली. ताका आमी एडमीट केलें, पूण ताचें हिमोग्लोबीन 5.4 आशिल्ल्यान ताका 2 दिसांनी फाटीं धाडलें. आमी कंतिश्ट जाल्यां, पूण आमी बोवार्थ सांडूंक ना. रेतीरेक हजार जाल्यां बोवार्थान आमी कुटुंबा सांगाता मागलें. आतां ताची सर्जरी जावन बऱ्या भलायकेन तें ताचें काम करन आसा. थँक्यू जीसस. तिसरी, म्हज्या 2 भुरग्यां खातीर ताच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागून आशिल्ल्यां. हर एक दीस आमी मागणें आयकता, मागण्यान वंटेली जाता. आतां म्हज्या पुताक कुवेटान वावर करन आसा. म्हज्या धुवेक रुसांत काम फावो जालें. देवाक असाद म्हणलें कितेंच ना. सगळें साद म्हणल्या ह्या उतरांक आमी चड आनी चड मान दिता. म्हज्या तिसऱ्या पुताकी बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळच्या खातीर आमी मागल्लें. पवार्थान मागलें सगळें तुवें आमकां दिलाय. जावं बाप्पा तुका हरगां. ताकाय बऱ्या कॉलेजीन सीट फावो जाल्या. तशेंच आमी हाती घेतिल्लीं थोडीं कामां अर्द्यार आसात. तीं सगळीं पोंतां पावतलीं म्हणल्या दृढ भरवशान आमी आसा. भावार्थाचो पुस्तक कितें म्हणून आमकां एक देवदूता वरवीं ह्या सगळ्या संवसारांत पसार करूंक धाडिल्ल्या ब्रदर प्रकाश तुमकां आमी देव बरें करूंक म्हणटा. सदांच तुमकां बऱ्या भलायकेन राखून व्हरूं. सगळे तुमचे टीम देव सदांच राखून व्हरूं दी. देवाच्या उतराची गुणतरान शिकवण दिवन पवित्र पुस्तक कितें म्हणून भावार्थाच्या उतरांक बोळ आसा म्हूण तुमी प्रगट केल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हॅलो ब्रदर प्रकाश. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका एक टेस्टमनी दिवंक आसली.
लास्ट टायम नोव्हेंबरांत 2023 कुंपरीच्या इतर दीस आमी मिसाक म्हूण बैसरच्या टायमार आमच्या घरा मुखार खांब्याचे करंटाचे वायर कट्ट जावन पडले. ते आमकां गुर्तून नासले कट जावन पडले. आमचे गेटीक ताचे वायर लागून आसले आनी कनेक्शन ते करंट पास जावन आसले तातूंत तो. आमकां तें दुदाक वेचे शेड्यान एकल्यान पळोवन सांगलें तें वायर कट जालां अशें पडलां गेटीक लागलां टच जालां म्हणून. आमी म्हळ्यार गाडी काडूंक म्हूण सांगून एक 5 मिनटां उपरांत ताचे भायर येवच्यान तेदळ आमी गेट अशें ओपन करूंक म्हूण लागी वेतां तो चिरको म्हणून लागलो अशें लागलां टच जालां म्हूण सांगून म्हणून. देवाक मस्त थँक्स म्हूण सांगून सांगता हांव. कित्याक म्हूण सांगल्यार हांवें तुमचे कडेन एक ताच्या 15 डेसा पयलीं वर्ड ऑफ गॉड विचारल्लें तेदळ तुमी म्हाका म्हजे थोडे हांवें पिटिशन धाडिल्लें. त्या खातीर तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्ले. तातूंत 121 आनी 91 लास्ट तुमी म्हाका एक धाडिल्लें वर्ड ऑफ गॉड. तुमी धाडिल्लें हांव डेयली रिपीट करनासली. त्या टायमार म्हाका तें मस्त देवान म्हाका हात धरला म्हणलें विश्वास ध्यान म्हजो घट जालो. कित्याक म्हळ्यार म्हजो न्हवरो 5 वरां सकाळीं उठून कामाक वयता हप्त्यांत एक 3 दीस. त्या दीस आयतार असो दीस कुंपरीचो आयतार जाल्यार 8 वरां मीस आसलें. एकाद्या वेळा तें त्याच दीस जाल्ल्यांत देवान म्हाका आमकां व्हडल्या अवघडांतल्यान राखून व्हेलां. ते कामाक वेच्या दिसांनी जाल्लें तर कितें अवघड घडतें आसलें म्हूण म्हाका गुर्तूना. ह्या खातीर मस्त देवाक थँक्स म्हूण सांगता आभारी जावन आसा. आनी पुढचे दीस हांवें तुमकां लास्ट मंथांत वर्ड ऑफ गॉड विचारल्लें म्हाका म्हळ्यार काण्णूर रिट्रीटाक वचूंक जाय आसलें. ते म्हाका इल्ले प्रॉब्लेम आसले. एक भुरगीं म्हजीं ल्हान आसलीं आनी म्हाका एक पेरंट ओपिनियन सांगचे खातीर विचारल्लें. तें हांवें तुमकां धाडिल्ल्याक म्हाका वर्ड ऑफ गॉड तुमी दिल्लें. तें रिपीट करनासलीं. देवान म्हाका वचून येवचें बाग फावो केलें आनी देवाची सकत बगूंक म्हाका त्या जाग्यार अनुभव करूंक म्हाका देवाचे वर्ती सकत म्हज्या जिवितांत म्हाका टच केलें म्हूण सांगून म्हाका भोगलें त्या सुवातेर. ह्या खातीर हांव देवाक मस्त थँक्स म्हणटा आनी ब्रदर प्रकाश तुमकां आनी तुमच्या टिमाक हांव आभारी जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.